सुरुवातीक सगळी विरावया गायन घेऊया 835 पेज 19. तुझे सोशी आल्या दोन्या मोसो तुझी मागू मागू काम I thought to Doin magoy gorozamchi I thought to somestanchi Doin magoy gorozamchi. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला डॅनी आनी रोज लोबो हांच्या ओतम्या बसत आनी डिनीज फेर्नांडीस हाच्याय ओतम्या बसत. देवान तांकां सासणाच्या सुखाक पावूंक ह्या मिसान तांचे बसत मागता. आयजी कोण आपलो वाडदीस वो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. सगल्या पिडयेंत आसलेल्या भावां भयणीचो उगडास करून ह्या मिसा बलिदानांत तांचेय पसत आमी मागता. आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमी बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच संकवार मेरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बसायताय ताची आशा धरूंक बरेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारांत सोर्गींच्या सोदां तोखतल्या सुखाचेर आमचीं काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलून तेसलोनिकारांक बरयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सोम्य जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुका हो हुकूम घालता. बेकार भोंवतात आनी आमी तुमकां दिल्ले शिकवणे प्रमाणे चलनात त्या भावा भयणी थावन पयस रावात. आमची देख तुमी कशी घेवंक जाय ती तुमी जाणोत. तुमचे मदें आमी आसल्या तेन्ना आमी बेकार नासल्यो न्हय म्हूण कोणाच कडचे फुके जेवूंक ना. पूण तुमकां कोणाकूच आमी जोड जायना जावंक कश्ट करून आनी हाडपीत जावन आमी दीस रात वावर केला.
आमकां सोत्या नासली म्हूण न्हय, पूण तुमी आमची देख घेवचे खातीर आमकांच तुमचो नमुनो करून दवरूंक आमी अशें केलें. देखून आमी तुमचे मदें आसल्या तेन्ना आमी तुमकां दिला तो नेम असो: कोणाक वावर करची कशी ना तर ताणें जेवचेंय न्हय. शांती दिता तो सोमी तुमकां सदांकाल आनी सगले वाटेन शांती दिवं. सर्वेस्पोर तुमा समेस्ता सवे आसूं. हांव पावलू म्हज्या खाशा हातान हें नोमान बरयतां. दर एके चिटीर ही म्हजी निशाणी. म्हज्या हाताचें बरोवप अशें: आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमा समेस्ता सवे आसूं. देवाचें उतर हें: देवाचे बडपकार. जबाब: सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सगळीं म्हणुया: सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सद्दां आनी तांच्या मार्गार चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताचे कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगलें बरें जातलें. जबाब: सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले बाग फावो जातले. सगल्या तुज्या जिवितांत सियोनांत हांव सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजल्यान तुज्या नात्रा पोत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब: सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी. उद्गार. Solvesporak, soizu, solvesporak, solvesporak, soizu. Solvesporak, soizu, solvesporak, solvesporak, soizu. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवे खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. Solvesporak, soizu, solvesporak, solvesporak, soizu. Solvesporak, soizu, solvesporak, solvesporak, soizu. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें: दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचे कोटा, तर तुमी चुनो काडलोल्या समाधी सारके. ते भायल्यान मनशांक सोबीत दिसता, पूण भितरल्यान मेलोल्यांची आडांनी आनी सगल्या जिन्साचे ओळशिकेन भरल्यात. तेच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे, पूण भितरल्यान तुमी दोंग्यापणान आनी खोटेपणान भरल्यात. दोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिसेवानो तुमचे कोटा, तुमी प्रवाद्याचे फोंड बांदतात, पूण प्रमाणीक मनशाच्यो समाधी नेटयतात आनी म्हणटात: आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसल्या जाल्यार प्रवाद्यांचें रगत वारोवंक तांचे बरोबर आमी वांटो घेवचें नासल्या. म्हणटच प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्यांची तुमी संसद म्हूण तुमचेच तुमी गोवाय. बरें तर तुमच्या पुर्वजांचें माप तुमी भरात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, दोन वस्तू बराबर केन्नाच वचनात: भक्तीपण आनी दोंगेपण. जायते फावटी आमचे भक्ती घोडेक भायल्यानूच जाता,
भितरल्यान जायना. आनी भितरल्यान आमचे भितर जायतें दोगेपण आसात. जेजू आयज कन्फ्रंट करता ह्या ग्रूप ऑफ पीपल, ह्या लोकां मदें फारिजियो सादुकी हे भायल्यान जायत्यो वस्तू करतलेच, पूण भितरल्यान ते कुसडे आसले, मेडे आसले, वळखीकेन भरलेले आसले. आनी जेजू म्हणटा हें तुमी सारकें करात. तांच्या मनान आसलें जरी तर एक मनशान फोंडाशीं गेलो, थंय ताका कॉन्टेक्ट जालो, ते मेळे. ताणें कसल्यानूच भक्तीच्या देवासान वांटो घेवंक जायनासलें. होबडीनो हाचेर जेजू निशेध मारता. जीजस ऑलवेज डिनावन्सीस हिपोक्रेसी. आयज आमी पळोवया जायतीं मनशां आसा, भायल्यान आमकां केन्ना येतलीं, बरीं उलयतलीं, पूण घरा गेल्या उपरांत ताच्यो खबरो करतात, तिरपाटे करतात, तांकां एके भाशेन मारून उडयतात. इट इज कॉल्ड बॅक स्टॅबिंग. पयले तोंडार बरें, फाटल्यान सुरी मारप. आयज मागुया देवा लागीं हें दोगेपण कसलेय तरेचें आसा जाल्यार काडून उडोवंक, खरी भक्ती देवाची आमी करूंक, आनी खरे भक्तीपणान सगल्यांक एक सारकें मोगान आमी वागोवंक ह्या मिसान कृपा दी म्हूण मागुया. पेटोने वेळार गायन घेवया C35 पेज 43. तुझ ज्ञान favosalo pritume amka dilo munchacha vavran kelo metoita duka undo wakani duka bapa ni amka jiva undo wakani duka bapa ni amka jiva undo. म्हज्या बाबा भणीनय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सौर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दोयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोरकड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संबरमता. जिव्या बोवार्थान ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवून तेण्यांक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित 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 दलबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गोड गोठुया. तुझ्या कुसा आनी पुनः जीवन बोनावरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. डॅनी आनी रोज लोबो, डिनीस फेर्नांडीस ही आमच्या संपलेल्या भाव भयणांची काकलूत कोर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जुजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेजून शिकयले मागणे सगळे आमी बाबार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. आसता तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडेन रगत हांव शेवंक वेता ती म्हजे सट्टी आनी खास हाडिना सावपणचे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुजे कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D8 पेज 51. Lulub Jezu moga ludar Kitlo mowalish tamco Amci soshilis ratrauta Amka sama zoloita Dace bogorer konasa Sopun britni kortolo Aplo sangadam kadita Wanto devik mogazo Aplo sangadam kadita Wanto devik mogazo ओत्मीक कोमन्यावचाक म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत तें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय.
आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुका आवडटा. शेवटाक गायन घेवया D20 पेज 212. Calqueradinli, Fadia Borido, Mario de Dai, Mario de Dai, Ake Brit Vijer, Soria Morido, Rani Pozoltai, Rani Pozoltai, Dumpa Morido, Tuja Gonazo, Dum dum she bright eye, dum dum she bright eye, tuja payashi, por monsayato, sogle